First of all, I'm wishing you a very happy birthday today. And ही 4.5 वर्सां पळयत जाल्यार आनी द वे यू हॅव टेकन ओवर different departments as a minister looking after your Daboling constituency. How do you see that the way your things have been done? You have taken up the development, and especially when you talk about overall development of your constituency. First of all, when you talk about the departments, don't forget that mine are the most important departments as far as the people of a state are concerned. Transport सगळ्यांक लागता, पंचायत्यो सगळ्यांक लागता, आनी इंडस्ट्रीज उद्योग जे येवपा जाय जे जॉब जनरेट करता, इकॉनॉमीक एक्टिविटी जनरेट करता, हें सगळ्यांकूच लागू जाता. आनी ते दृश्टीन ही एक व्हडली जबाबदारी म्हाजेर सोपयलेली आसा. आतां प्रत्येक डिपार्टमेंटान जो सुदार हाडला, जे काम केलां, हांव समजतां ते लोकांनी बरे भाशेन समजून घेतलां. ट्रान्सपोर्टासून स्टार्ट करया. हांव पयलेच खेपे जे आमी म्हणटा पर्यावरण आमी राखून दवरपा जाय, पर्यावरण सांबाळपा जाय, हें काम व्हडले प्रमाणान केल्लें आसा. कित्याक मॅक्सिमम इलेक्ट्रिकल व्हेकल्स आमी घातलेले आसा. इलेक्ट्रा बसीस ज्यो दिसता, दुसऱ्योय बसीस आमच्यो रुटार चलता. जेन्ना कदंबा चलता, लोक चिंतता दॅट इट इज नॉट मेकींग प्रॉफीट. कित्याक प्रॉफीट करना? कित्याक जे खेडे गांवांनी जे कांयच दुसरो प्रवास करपाचो उपाय ना, ते लोक बस प्रिफर करता. गरीब लोक बसीन प्रवास करता. आनी आमी प्रयत्न केला प्रत्येक जाणाक ट्रान्सपोर्ट कसो एवेलेबल करचो. आनी हें जेन्ना आमकां कळून येयलें की त्रास जाता, आमच्या मान्य मुख्यमंत्र्यान जे मांडावळ पयलीं हांवें केल्ली एक दृश्टीन म्हाजी बस स्कीम म्हूण केली, जे प्रायवेट आनी कदंबा बरोबर येवन एकमुखाचे पॅसेंजर ना खाता टायमींग वेवस्थीतपणेन दिवन जाता तितले बॅलन्स करून लोकांक सोंपेपण मेळपाक प्रवास करपाक हें काम आमी ट्रान्सपोर्टान केल्लें आसा. तेजे शिवाय आतां टिकेटलेस डिजिटल फुटप्रिंट थिंगा हाडलेले आसा. टिकेट सुद्दां म्हणजे तूं पयशे ना व्हरोन तुजें कार्ड स्वायप करपा जाता. आनी इवन इंटरस्टेट म्हण नाका, इंट्रास्टेट म्हण नाका, बसी तुजे मोबायलाक टिकेट बूक करून वचपा मेळटा. ही सुविधा आमची आतां येवपाची आसा. पयरूच फायल आमी क्लियर केल्ली आसा. थोडे डिटेल्स मागयला, पूण ते म्हाका दिसता एक थोड्याच दिसांनी तेंय म्हणजे एक रियलिटी कशी जातली. आतां हें ट्रान्सपोर्टाचें आसा. पयरूच फावंडेशन स्टोन घालून काम स्टार्ट करपाचें दिश्टीकोणीन तें आसा. म्हणजे आमचें वास्को बस स्टँड प्रायवेट पब्लीक पार्टनरशीप एक मॉडर्न बस स्टँड येतलें. आनी दॅट इज गोईंग टू चेंज द फेस ऑफ वास्को एंड मुर्मुगांव तालुका. तेच भाशेन आमी प्रायवेटायज करून PPPच्या खाला म्हापसा आनी मारगांव करपाक केला. हें फायल फायनान्सान उरलेली आसा. ती क्लियर जाल्या म्हणटच आमी तेंय आमी जे म्हणटा बस स्टँड न्हू, बस पोर्ट आमी कशें डेवलप करतले. पंचायतीचें उलयतना पयलेच खेपे एक टॅक्निकल सेल जेन्ना आमी स्टॅब्लीश केलें, फायल्यो बेग्यांचे बेगीन क्लियर जाता तेन्ना प्रत्येक पंचायतींनी आपले फंड्स युटिलायज केले. आनी फंड्स युटिलायज करून तांकां पयशे उणे पडपाक लागले. सो मच सो दॅट गरीब जे पंचायत आसा अंडर GIA जे काम करता वीथ दीस एसिस्टन्स फ्रॉम गव्हर्मेंट अंडर GIA स्कीम, तेंचो आनिकूय डिमांड जाता. डिमांड केन्ना जाता? जेन्ना तूं ते पयशे वापर करता, कितें तरी सुदार आपल्या गांवांत करता. हें फर्स्ट टायम व्हडले प्रमाणान हें जाल्लें आसा. रिक्रुटमेंट सुद्दां आमी कितलेशे पंचायत सेक्रेटरीज, बाकीचे स्टाफ म्हाज्या काळार आमी रिक्रूट केले. आनी तेन्ना जी शॉर्टेज आसताली 4-4 पंचायत्यो, एकदां चार्ज आसताली एक सेक्रेटरी कडेन, हेंय आमी जाता तितले मायज सेक्रेटरी प्रत्येक पंचायतीन एक सेक्रेटरी दिवपाची प्रयत्न केली. आतां लेटस्ट आमची प्रयत्न आसा 191 पंचायत डिजिटल फुटप्रिंट येयल्ले कारणान सगळे डिजिटायज रिकॉर्ड करपाक एक टॅक्निकल स्टाफ आमी घालपाचे आसा. सो हें दाखयता खुंयचे दिशेन आमचे पंचायती चलता. त्यो पंचायत्यो आर सेल्फ गव्हर्निंग बॉडीज. आमी चडूय इंटरफियर करपाक शकना. पूण इनस्पायट ऑफ दोज कन्स्ट्रेंट्स आमी उणेच उणें म्हाका दिसता 54 न्यू पंचायत घर म्हण नाका, मार्केट म्हण नाका, न्यू इमारत्यो उक्त्यो केल्या आसा, त्यो रेनोवेट केला.
तितलेच आनी एप्रुवल आमी दिला सामार वर्क इन प्रोग्रेस. म्हणजे आख्खे गोंयांत जे ल्हानशे पंचायत आसताले जे पळोवपा जायनासले, म्हणजे पब्लीक बॉडी पंचायत वा सेल्फ लोकल गव्हर्मेंट जे आमी म्हणटा तेजें ऑफिस म्हणपा सारकें नासलें. पूण आज तो सगळो सुदार हे सरकारान हाडलेलो आसा अंडर पंडीत दीनदयाल इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट स्किमा खाला. हें कितें दाखयता की सरकार लोकांचे खरे प्रमाणान बरें काम करपाक सोदता. आतां जेन्ना प्रगती जाता, विलेजींनी थोडे कडेनी एक्स्ट्रा डेव्हलपमेंट जाता, एकदां उचांबडी म्हणजे जाता आनी लोकांक उमके जायें नाका हो प्रश्न निर्माण जाता. पूण हो एक्चुअली सोडोवपा जाय पंचायतींनी. पूण ते सरकारा पर्यंत पावता कित्याक फावो त्यो वस्तू एकदां जायना म्हणून. पूण जेन्ना डेव्हलपमेंट विकास जाता असल्यो गोश्ट्यो सदां घडटल्यो. पूण म्हाका दिसता जे फंड्स आमकां सेंटरा कडेसून स्वच्छ भारत मिशन म्हण नाका, SBM1 जालो, SBM2 जालो, SBM3 जाले, ते म्हाका दिसता सगळे पंचायतींनी पयलीं सदां MRF स्टॅब्लीश जाले. MRF स्टॅब्लीश जाले आनी तेच बरोबर MRF जाल्ले उपरांत गार्बेज कशें सायंटिफिकली ट्रीट करपा जाय हें आमी सारके मार्गार लायले. आनी पयलेच खेपे गोंयांत मातशें लीप जावपाचे मार्गार आसा. आमकां जाय क्लीन एंड ग्रीन गोवा. सगळे पंचायतींनी खरे अर्थान काम केल्यार हे दृश्टीन हो सुटावो जाता तितले बेगीन जातलो. आमी फंड्स हाडले, SBM तांकां जायते दिता, मिशिनरी दिता, इक्विपमेंट दिता, पूण तेणी सारको वापर करपा जाय. आनी जण एकल्याचो वोट जण एकल्यान क्लीन दवरपाची तरी प्रयत्न केली, हेजोय सुटावो जातलो. हे भाशेन पंचायत्यो ज्यो आसा व्हडल्या प्रमाणान काम करीत आसा. इंडस्ट्रीचे उलयतना, उद्योगाचे उलयतना हांव मुद्दम सांगपाक सोदतां, मॅक्सिमम रिफॉर्म्स जे आमी म्हणटा सगळे ट्रान्सपेरंट करून आमी GIDC वीच इज रेस्पॉन्सिबल फॉर गिवींग प्लॉट्स, जमीन दिवप म्हणल्यार उद्योगा ही एक सगळ्याहून व्हडली जबाबदारी जावन आसा. एक टायम असो आसलो की खंयचे डिसिजन कोण घेता कांय कोण नासलें. आज आमचे 23 इंडस्ट्रियल एस्टेट्स जे आसा ते 23 इंडस्ट्रियल एस्टेटान खंय कडेन जमीन आहा इंडस्ट्री दिवपाक, खंय कडेन जमीन कोणाक दिला ती सोंपेपणी तुगेले वेबसायटीचेर तुका दिसता आनी तुका इमिडिएटली प्लॉट जाय जाल्यार एप्लाय करपाक मेळटा. हो सिस्टम आमी बदल हे भाशेन हाडला की पयले ट्रान्सफर करपाक जायनासलें. आज ट्रान्सफर सारकें इजी जाता प्लॉट करपाक. आमी इतलें सोंपेपण हाडला की उद्योग जे बंद पडलेले, सपोज म्हाजी इंडस्ट्री बंद पडला आनी तें शेड चलना, म्हाज्यान जायनासलें दुसऱ्या कोणाक दिवपाक. आज फ्रीली ट्रान्सफर दुसऱ्याक करपा जाता, दुसऱ्याक विकत दिवपा जाता आनी IDC आपले पयशे मेळटा. ती जमीन जी बंद आसली, लॉक्ड आसली, आमी म्हणटा इट वॉज लॉक्ड फॉर इंडस्ट्रियल पर्पज, ते इंडस्ट्री घालपाक दुसऱ्या मेळटा आनी जे कोणाचे नांवान आसले तेकाय पयशे मेळटा. हें सुद्दां आमी ट्रान्सपरंट केलां इन अ व्हेरी मिन्स इजी मॅनर. ईज ऑफ डुईंग बिजनस तेजे खाला आमी सगळे ते स्टेप्स आमी हें केला. हे भाशेन प्रत्येक इंडस्ट्रियल स्टेटान आमी इन्फ्रास्ट्रक्चराचें बांदकाम घेयलां हातीन. ताका लागून इंडस्ट्री सगळे कडेन इम्प्रूवमेंट येयला. पिल्ल्यान सारके वायट टॉपिंग रोड्स आहा, कोण गेल्यार गोमता कितलो सुदार येयला तो. वेर्ना गेल्यार ते तितल्या प्रमाणान पिलेन जालें तितलें जालें ना, पूण आतां आमची प्रयत्न आसा थिंगा करपाक. हॅलो वर्ल्ड म्हूण R&D सेंटर, इनोवेटीव पार्क तो आमी करपाक केला. आनी हो म्हाका दिसता एक आयकॉनीक प्रोजेक्ट आसतलो. हें IDCन आमी सुदार हाडला आनी ओवरऑल इंडस्ट्रियल सेक्टरान आज बऱ्यो कंपनी गोंयांत येयला. आजूच हांव वाचतालो कायनेको सारकी कंपनी आज ती असले पार्ट्स प्रोड्यूस करतले की फॉर बोईंग म्हण नाका, एअरक्राफ्ट म्हण नाका, एअर टॅक्सी म्हण नाका. दीज आर व्हेरी क्रिटिकल कंपोनंट्स. असली कंपनी गोंयांत आसप म्हणल्यार कितले सॉफिस्टिकेशन इंडस्ट्री गोंयांत येयलात तेजेर पळोवपाक मेळटा. आनी ताका लागून सगळे गोंय येवन आपली इंडस्ट्री घालचें म्हणटा. आज कन्सेप्ट बदललेलो आसा. तसो तूं उद्योग आनी तुजे बिझनस आनी इंडस्ट्री यू कॅन डू इट एनीवेअर इन द वर्ल्ड, खंय करपाक शकता. पीपल प्रिफर गोवा. म्हाजें तांकां सदां स्लोगन आसा. हांव सगळे जेन्ना चेंबर्स ऑफ कॉमर्स इन इंडस्ट्री भोंवलो तेन्ना इन गोवा डू बिझनस वीथ प्लेजर, कंबायन इट वीथ प्लेजर. म्हणजे तुका नवीन आयडिया येतले
आनी हांगा गोंयांत तुका रिलॅक्सूय करपाक मेळटलें, हार्ड वर्कूय करपाक मेळटलें आनी तुजें व्हडले प्रमाणात बिझनस पळोवपाक मेळटलें. हें जावन आसा म्हाजे पोर्टफोलियोचे खबरो जे तुका हांवें सांगला. कमिंग टू माय कॉन्स्टिट्युएन्सी, हांव खात्रेन सांगपाक शकता की मायन इज द बेस्ट डेव्हलप्ड कॉन्स्टिट्युएन्सी. लोक म्हणटा दाबोलीम नंबर 1, हांव म्हणना. तूं चवकशी केल्यार जाता. म्हाका दिसता तुका आनी लोकांकूय खबर आसा. वाव प्लांट म्हणल्यार म्हाजे द बेस्ट गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट इन एंटायर कंट्री इन पंचायत एरिया. आमकां सेंटरा कडेन एवॉर्ड मेळ्ळा, स्टेट गव्हर्मेंटा कडेन मेळ्ळा, वेगळे वेगळे संघटने कडेन एवॉर्ड मेळ्ळा. एक युनियन मिनिस्टर म्हाजे प्लांट विजीट केल्ले आनी सांगले असलेच आपले कॉन्स्टिट्युएन्सी घालपा जाय. वन ऑफ द बेस्ट वाव प्लांट इज द बेस्ट गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट. हे आमकां एकोलेट्स आमकां मेळ्ळले आसा आनी ताका लागून हांव समजता तें बरें काम थिंगा जाल्लें आसा. जॉगर्स पार्क म्हूण हांवें बांदलेलो आसा. दे से इट इज द बेस्ट पार्क इन पंचायत एरियाज इन द एंटायर कंट्री. आमच्या मान्य मुख्यमंत्र्यांनी हें कितले फावटी पब्लिकली उलयलां. आज आमी तेजो आनिकूय सुदार करता, आनिकूय सुंदरता थिंगा हाडटा. आनी हे पार्का सुद्दां आमी वाव प्लांट कित्याक म्हणटा, वेल्थ आउट ऑफ वेस्ट. उदक जे गार्बेज सोन जेनरेट जाता ते आनी जो पावर जो थिंगा जेनरेट जाता, मिथेन गॅस जो येता तेणे थिंगासून आमकां इलेक्ट्रिसिटी बील फारीक करपाक पडना. तशेंच उदक हे थ्रू वन अंडरग्रावंड पायपलायन डायरेक्टली पार्कान येता आनी आमी आमची झाडां शिंपता. देर आर मोर देन 6,000 trees in the park. That's why it is called the iconic park. आज तो पार्कूय तेजो आनिकूय सुदार जाता. हे दोन्ही सारखे म्हणजे आयकॉनिक प्रोजेक्ट जावन आसा. बाकीचे जनरल जी कामां आसात आमी खंयच्या वतान फाटीं ना. आमची वोल्टेज सारकी आसा, सगळे कडेन आमचे वॉटर पायपलायन सारकी आसा. आनी आतां ऑक्टोबरान जे 10 MLD उदीक येता तें एक टँक आहा 10,000 cubic meter वेर्ना जे आसा स्टोरेज आहा. आमी आतां ऑक्टोबर म्हणल्यार ती 30,000 cubic meter जातली. म्हणजे एनादर एडिशनल 20,000 cubic meter. एवेलेबल वॉटर वील बी मोर देन 3 times वॉट एक्चुअली इज रिक्वायर्ड फॉर एंटायर मुरमुगांव तालुका. उदकाचे जे सद्दां लोक प्रॉब्लेम सॉल्व करता, होय प्रॉब्लेम आमी सॉल्व करपाचे म्हणजे सारके मार्गार आसा. आनी कम ऑक्टोबर एंड आमी म्हणपाक शकता वॉटर इज एवेलेबल 24/7. थोडे कडेन उरली थोडी पायप रिप्लेस करपाक पडटली, थोडे कडेन आमी केल्ले आसा तेंय आमी करतले. लायटीचे बाबतीनूय सगळे कडेन इम्प्रुवमेंट आहा. आमी न्यू ट्रान्सफॉर्मर बसयत आसा. आतांय 2 ट्रान्सफॉर्मर रेडी आसा कमिशनिंगाक. हे भाशेन आमी प्रत्येक कडेन काम केलां. वाडेम लेक ब्युटिफाय केल्ली आसा. जे गणपती विसर्जन जाता थिंगा एक टायमार थिंगा घाण पडटाली, ते आमी इम्प्रूव करून थिंगा एक हायर सेकंडरी स्कूल आसा. वॉकिंग ट्रॅक आमी थिंगा केल्ले आसा. आनी हे भाशेन होय एक व्हडलो प्रोजेक्ट आमी हातीन घेतलो. भलाकी इज सगळ्यांक हांव समजतलो एक गरजेवंत एक बरी भलाकी कोणा आसप म्हणल्यार सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल वीच इज डेव्हलप्ड एंड एनहान्स्ड टू बीइंग अ सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल फ्रॉम अ कॉटेज हॉस्पिटल. आज तूं त्या हॉस्पिटलाक गेल्यार आनी होच युनियन मिनिस्टर येयले तेन्ना ह्या हॉस्पिटलाकूय विजीट केल्ले. टोटल दीस लुक्स लायक अ प्रायवेट हॉस्पिटल. दीस इज अ गव्हर्मेंट हॉस्पिटल अशें तेणें अजाप दाखयलें. इतले बरे भाशेन तें हॉस्पिटल चलता आनी इतले लोक तेजो फायदो घेता. कोविडा टायमार सुद्दां थिंगासून बऱ्यांतली बरी सेवा हॉस्पिटलासून आनी म्हाज्या ऑफिसानसून मेळ्ळी. प्रायवेट तेन्ना तांकां शॉर्टेज स्टाफ आहा तेन्ना हांवें स्वताचो स्टाफ दिल्लो जो हांव फारीक करतालो कोवीड काबार जावचे पसून. आनी आज आमकां तो गव्हर्मेंटा कडेन टू ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट करचे आमी घेतलेले आसा. हे भाशेन प्रत्येक कडेन आमी सुदार हाडलेलो आसा. व्हडले प्रोजेक्ट केला. न्यू वाडे म्हाजे हिंगा ऑफिसा फाटल्यान आतां न्यू फुटसाल ग्रावंड येता. एक म्हयन्या भितर ना एक 2 विकां भितर काम स्टार्ट जाता आनी 3 म्हयन्या भितर ते फुटसाला 3 वा 4 म्हयन्या भितर फुटसाल ग्रावंडूय हिंगा भुरग्यांक खेळपाक मेळटलो. तेच भाशेन बोगमालो ब्रँड न्यू पंचायत घर येता. इट इज गोइंग टू बी वन ऑफ द बेस्ट पंचायत घर इन एंटायर गोवा. आनी ताका लोकेशनूय सारकें बेस्ट आहा. ताका लागून ह्यो येद्यो व्हडल्यो वस्तू जाला कित्याक तितलो आमी बोर घेता. हांवूय घेता. हांव श्रेय सगळो घेवपाक सोदना. म्हाजे वांगडी जे म्हाजे बरोबर काम करता ते सरपंच आसून दी, ते म्हाजे ऑफिस स्टाफ आसून दी, ते म्हाजे ऑफिसर आसून दी, म्हाका फूल आनी पूर्ण फाटिंबो दिता. हिंगा न्यू वाडे उलयतना 2nd ब्रिज येता. तूं जाणा थिंगा आफ्टरनून टायम ऑफिस गोईंग टायम सारके चोको ब्लॉक जाता.
दुसरी ब्रिज येयली म्हणटच थिंगा एक पुलीस आउटपोस्टूय येता. थिंगा सुंदर म्हणजे हांव समजता एक वातावरण जातलें की स्मूथली ट्रॅफिक फ्लो जातली. सगळ्यान व्हडलो प्रोजेक्ट जो बाब नितीन गडकरीन म्हाका दिल्लो आसा फ्रॉम ग्रेट सेपरेटर वॉज द फर्स्ट फ्लायओवर इन गोवा. तो ऑलरेडी कंप्लीट जालो म्हणटो. तो आतां ब्युटिफाय करता आमी म्युरल्स आनी पेंटींग बीन करून सुंदरता हाडपाक. तेजे सायडीनूच जे फ्लायओवर चालू आसा ऑक्टोबर एंड म्हणल्यार ते फ्लायओवरूय कंप्लीट आसतले. म्हणजे सकयल जे लोक रावपी आसा, बोगमाडे जे वचपी लोक आसा, चिखलेसून वयर सरपी लोक आसा, तांकां जे ब्लॉक जावन उरता ते उरपाना. ट्रॅफिक जी मुरमुगांव हार्बरसून येता आनी ते हेवी ट्रक्स बीन वयल्यान फ्लायओवराचेर वयतले. सो एक व्हडलो बदल हाडलो आसा. 650 कोटी रुपया आमी हेजेर मोडलेलो आसा. हे भाशेन हो एक व्हडलो प्रकल्प आमी हे कॉन्स्टिट्युन्सीन हाडला. तेच बरोबर न्यू प्रकल्प आनीक म्हणल्यार चिकालीम पार्क आमचो येता, जो फ्लिंटस्टोन म्हूण आसलो ते सकला कडेन, सकल ब्युटिफिकेशन थिंगा. तेच भाशेन थिंगा गाडे म्हूण आहा, तूं जाणा सगळे कडेन गोंयान गाडे आसा. फॉर द फर्स्ट टायम एक हायजेनीक वे, ब्युटिफूल वे आय एम सॉल्विंग द प्रॉब्लेम बाय हॅविंग अ फूड स्ट्रीट. थिंगा एक मॉडर्न म्हणजे मॉडर्न वे ऑफ हॅविंग स्मॉल कियोस्क लायक एब्रॉड आमी पळयतात ते हायजेनीक फूड एन अ डिसंट प्लेस. हेंय आमी करता. सो हे भाशेन प्रत्येक कडेन आमी व्हडल्यांतलो व्हडलो सुदार हाडलेलो आसा. बोगमाडे आमी एक न्यू ग्रावंड आमच्या भुरग्यां खातीर ऑलमोस्ट रेडी जाल्लो आसा. हाल्लीच थिंगा आमी ब्युटिफिकेशनूय केलें ऑफ द बीच. हेजे पयलीं केन्ना जावना. सो म्हाका दिसना एकूय असो जागो आसा आमच्या दाबोली कॉन्स्टिट्युन्सी जे व्हडले प्रमाणान आमी पावना आनी कितें तरी व्हडलो सुदार करूं ना. बारीक कामां केलां तें हांव तुका सांगच ना, व्हडलीच कामां सांगलां. पूण आनी आमी म्हाका दिसता एक बरें काम केलां म्हूण आमकां म्हणजे एक लोक डेफिनेटली सदांच एक बरी पावती दिता. म्हणून हे कॉन्स्टिट्युन्सीन सुद्दां 3दा एक हॅट्रीक करून म्हाका इलेक्ट करून हाडलेलो आसा. तेजे फुडें 4 खेपे म्हाका कुट्टाडे इलेक्ट करून हाडलो, म्हणून 7 टायम MLA हांव जाल्लो आसा. हांव आभारी आसा म्हाजे सगळे कार्यकर्ता, म्हाजे सगळे वोटर आहा, कित्याक तांकां लागून हांव आसा. तेणी संद दिला म्हणून म्हाका काम करपाक एक म्हणजे ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी आनी ताका लागून आज दाबोलीम नंबर 1 जे लोक म्हणटात तेच कारणां लागून म्हणटात. इवन टुडे आयज तुमी कितल्या लोकांक म्हाजे घर स्कीम कितल्या जाणांक लेटरां दिलेली आसात? ना, म्हाजे घर स्कीम आमी 2 कार्यक्रम केले. जे चिखले पंचायतीन एक केलो आनी एक बोगमालो केलो. आमी तांकां लेटरां दिली आनी तांकां आजुनूय म्हणजे म्हाजें ऑफिस मदत करता म्हणजे कशें एप्लाय करपाक, फॉर्म भरून दिवपाक आनी ते स्किमीचो फायदो घेवपाक. आनी खूब लोकांनी फायदोय बीन घेतलेलो आसा. आज जे फंक्शन जालें ते 544 टेनेमेंट्स गेले 45 वर्सां लोक रावताले, तांकां अलॉटमेंट लेटर ना, इलिगली रावताले हावजींग बोर्डा प्रॉपर्टीन. आनी आज तांकां लेटरां मेळ्ळी. आउट ऑफ 544 120 लोकांक आमी लेटर दिले. म्हणजे आमी सदां म्हणटा भाशणान आमी सांगता लोकांक आमी कितें तरी दिवपा जाय, आमी गरीब लोकांक वयर काडपा जाय. हें खरें पावल मारलेलें आसा हे गव्हर्मेंटान की तेंच्या हातीन ओनरशीप दिल्ली आसा ह्या घरांची. म्हणजे दे आर इंडिपेंडंट हावज ओनर्स लिगली. जे इल्लिगल सदां टॅग पडटाले ते तेंचे गेल्ले आसा. आनी हे सरकारान केल्ले आसा की त्या डॉक्टर प्रमोद सावंत जे आमचे मुखेलमंत्री आसा तेणें हें पावल उचललेलें आसा म्हाजे सांगणेवर. आनी आज सगल्यांकूच हें बऱ्या पडलेलें आसा. आनी सगळे कडेन जे इल्लिगल म्हूण रावताले लोक ते लिगली रावपाक तांकां एक संदी मेळ्ळा आनी फुडाराक तांकां हें बरें, तेंच्या भुरग्यांकूय बरें. So, looking at your developments as far as a minister and as an MLA, does Movinang any difficulty as far as upcoming assembly elections is concerned? Or itla development केला तर it's easy task? जेन्ना लोक तुजे बरोबर आसा, इलेक्शन आज जावं, फाल्यां जावं, 1 वर्सान जावं, 2 वर्सान जावं आनी 5 वर्सान देखून फुडलेंय इलेक्शन जावं, म्हाका तरी मातशें पूण प्रॉब्लेमूच ना. कित्याक आमी लोकांचें काम करीत आसा. जे कनेक्टिविटी लोकां कडेन आसपा जाय ती बऱ्या प्रमाणान आसा. आनी हांव म्हाजे कॉन्स्टिट्युन्सीचे लोकांक एक फॅमिली म्हूण हांव तांकां त्रातार करता, तांकां ट्रीट करता, तांकां बरे भाशेन खबर आसा. म्हाका दिसना म्हाका सोडून ते आनी खंय केन्ना वचपाक शकता आनी वयतले म्हणून. We have always seen Movin as a minister who has always said that Daboli is here to stay. केन्ना आमी चालला पळय तेन्ना
Even now, you have always given an assurance, Baba Daboli Muttala, it will be functioning the same way. How do you react on that? That is possible because I am doing the work. People are with me, and whatever is their demand, I have always fulfilled the promises given to them. आता म्हाका दिसता लास्ट इलेक्शनात थोडे एश्युरन्सीस तांकां दिल्ले ते एश्युरन्सांतले हांव मुद्दम सांगपाक सोदता 100% तरी न्हू 99% आमी एश्युरन्सीस फुलफील केल्ले आसा टू द फुलस्ट एक्सटेंट. एकूच म्हाजें काम उरलां आणि I will take it on topmost priority the next time around because I am confident I will come next time with people's support, is the sewage system. Sewage system has to improve not only in Daboli, in entire Goa. Recent report तुवें पळयला आसतलें. दोर्या सुद्धा कॉन्टॅमिनेट जालो म्हणजे दोर्यान सुद्धा ही सगळी स्वेज अल्टिमेटली वयता आनी हे भाशेन लोक म्हणजे ते म्हणटा इट इज नॉट इवन सेफ फॉर बेथींग. इफ दॅट इज द फॅक्ट देन वी हॅव टू डेफिनेटली इम्प्रूव अपॉन दॅट. तें केन्ना जातलें वेन यू हॅव अ प्रॉपर स्वेज सिस्टम इन एवरी कॉन्स्टिट्युएन्सी इन एवरी प्लेस एंड दॅट इज शुड बी द टॉपमोस्ट प्रायोरिटी ऑफ द नेक्स्ट गव्हर्मेंट आनी म्हाजी टॉपमोस्ट प्रायोरिटी आसतली. Even when you talk about your portfolios, these are important portfolios. At the same time, Movin has to face these challenges when you talk about panchayats, when you talk about transport. How do you react on that? As I said, being people-oriented portfolios, naturally challenges are huge, and that's why it is always difficult to tackle certain problems. But I think I've handled it quite well, and people have seen it. Certain things may not have happened. Those are legacy problems which I inherited because that takes time because everyone has to be on the same page. Like for example, taxi issue. I could not solve it because everybody has to be on the same page. If Movin Goodino says this, you have to have app-based system, and if others don't support me, what meaning it has got? So I am waiting for the day when it will dawn on all our legislators that there is no alternative. We have to adopt technology, use it for the betterment of the people. I have always given a simple example as far as use of technology is concerned. Because people are shopping on Amazon and Snapdeal and all other available platforms. Is it the case because I have a beautiful showroom where I invested crores of rupees? No, you cannot buy on any app-based system. You have to come to my showroom. It is something like that is the argument of my taxi brothers. Though I am fully with them, I want them to have their thinking change to the betterment of Goa. I am never going to force anything down their throat as they think sometimes the government wants to do. Has Movin, when you talk about 7-time MLA and then your dreams, has Movin thought more bigger than the minister, the further step? See, many people ask me this question. I always believe there is something called destiny. माझे हिंगा कितें बरयलां तें म्हाका सदां मेळटलें. हांवें केन्ना चुकोन सुद्दां चिंतून हांव 7 फावटी आमदार जातलो, 6 फावटी मिनिस्टर जातलो म्हूण. पूण जें बरयलां तें म्हाका मेळ्ळें. ते भाशेन बरे केपेबल मनीस आसता आनी हांव समजता तेंचे नशिबान एकदां घडी आसना आसतलें, हांव बरयल्लें आसतना. प्रणब मुखर्जी सारके who was very close to me, I was close to him. He never became the prime minister of the country. The whole country said he is the best prime minister if he becomes. But take a chance padona ni. So if people sometimes will argue and tell me you are the Pranab Mukherjee of Goa, so shall it be. So I am leaving it to forces and circumstances and my destiny whether I will climb up or be where I am. On a birthday, you will always, a person who celebrates his birthday will always thank people for coming. Whom would you like to thank on your birthday? First of all, as I said, the people of my constituency are my family. My first thanks to them. My first thanks also to my Karyakartas, because of whom I am there. They are the people who work hard for me. Then all the people around me, my friends and well-wishers, who have always encouraged me, never let me down. That is what keeps me going.